शेर शिवराय व छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या ऐतिहासिक कामगिरीचेर केल्लो इल्लोसो टाटो खरेंच म्हळ्यार सुंदर आणि अविस्मरणीय आसा. ज्या तरेन ते प्रेजेंटेशन केलां त्याबद्दल साई दामोदर ह्या संस्थेचे हांव कौतुक करता, अभिनंदनय करता. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या गाथेचेर आदारीत एक थोडक्यात भितर इतलो येदो व्हडलो प्रवास दाखोवपाचो तांचो प्रयत्न आसा तो खूपच कौतुकास्पद आसा. उत्कृष्ट अशें दिग्दर्शन, उत्कृष्ट अशें छायाचित्रण आणि त्याच बरोबर सगळ्या कलाकारांनी आपले तातूंत भितर जीव ओतला आणि म्हणून म्हाका इतल्यान म्हणत दिसता की छत्रपती तांकां जितलो समजला तितलो तांच्यांनी लोकांपर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सगळ्यांनी ह्या शेर शिवराय हे आपले हाजेर दवरचे, सोशल मिडियाच्या संदर्भांतल्यान ताची पूर्णपणे ते व्हायरल करचे, स्टेटस दवरचो, रिल्स तयार करची, धाडची. त्या बरोबर युट्यूबाचेर वचून तो पळयचो, सबस्क्रायब करचो, आमच्या मित्रांक कोणाक लिंक धाडचे. जो शिवसैनीक आसा तो हे मुखारल्यान आनी फुडें ती चेन जी आसा ती मुखार व्हरतलो आणि तांकां उपाट अशें यश मेळो अशें श्री दामबाबा लागीं हांव मागतां. श्री साई दामोदर ह्या पंगडाक परतून एकदां हांव शुभेच्छा दिता, अभिनंदन करता आणि तांच्या फुडल्या उपक्रमाक लागूनय बीन तांकां आतांच अभिनंदन करता की तांणी असले सगळे युवा शक्तीक जागृत करपाक लागून अशे नवे नवे उपक्रम ते करीत आसा. कारण साई दामोदर हे एक आतां व्यासपीठ जाल्लें आसा. ते साई दामोदर संस्था उरूना, ते एक विचार व्यक्त करपाचे व्यासपीठ जाला. ते तांणी अशेंच मुखार व्हरचें इतलें मागता. आणि शेर शिवरायाच्या निमतान परत एकदा छत्रपतींच्या ह्या ऐतिहासिक अशे कामगिरी सकले स्तरापर्यंत व्हरपा खातीर तांचे योगदाना बद्दल अभिनंदन.